3, 2, 1. Guys, welcome back. So ito aming ladini. Nari. Ito magian dia nangeluk. Chiku. Guys, good morning. कुछ आई नो बोरी हमें आई बोरी कल मैं काय ब्लॉग करूँ ना सो आज कंटिन्यू करता एक्चुअली नो बाबा स्कूल पावयला आणि आता वयता मारगांव मातशें काम हा आणि बसीन वयता बसीन बरें न्हू सेफूया म्हाका फुलांय हाडूंक जाय आनी हाल्या बापागे स्कॉलांनी दिवपा जाय ताका लागून एका 2 दिन कामां आहाय ती कंप्लीट करूं जाय मागीर लायक तुमकां वचून येयले मडगांव आनी मागीर कांय शूट करूं ना मेन थिंग जालो म्हाका जेलो फुलां जाय आसलो न्हू ताका लागून हांव गेलोले हेचे फुलां हाडल्या जेलो हाडला ही बारीक फुलां हाडल्या ती आतां घालतले आनी बाबा मेफिगे थोड्यो कोण वचपा आहा सो ताका लागून थोड्योश्यो वस्तू हाडला ताका दिव धाडपाच्यो आनी बाबा काडला गिटार हांवें सो ते दीस जालो म्हाका गिटार कोतालो तो बॉम्बे गेलो तेन्ना गिटार आहलोले डिमार्टान म्हण आमी घेवंक ना ते धाकटे आहलोले व्हडले नाहलो धाकटे आहलोले आनी हांवें घेवंक ना ते मागीर ते हाडपाक आसती जातालो न्हू बॉम्बेसून ताका लागून आमी घेवंक ना आहलो ते हाडूं ना आहलोले सो सद्दां म्हणटालो आपल्याक घेवंक जाय मागीर आयज हांवें मागीर फुलगे येयली पयलीं हाडल्या ताका स्कॉलांनी व्हरोंक जाय थोडीं फुलां मागीर फुलगे येयली आनी मागीर रोजी शॉप ओपन आहलोलें बरें जालें म्हळें फुलां तेकोण दवरली शॉपार दवरली फुलां आनी मागीर तेशी गेलें हांव गोड हाडपा मम्मीन गोड हाडचो आहलोलें कांय आनी येल्लो ते सो गोड हाडूंक गेलें तेन्ना थिंगा ते चोयलें गिटार आनी पयलीं घेवंक ना हांवें मागीर हांवें चिंतिल्लें आसता घेतो म्हणलें हेका सो हांवें तें गिटार घेयला मागीर दाखयता तुमकां आतां हेटा रुमा आनी काल हाडलो मशरूम हांवें सो आतां येवन हांवें बेगीन मागीर मशरूम शाकोती करून दवरल्या दाखयता तुमकां आनी हांवें मागीर कांय शूट करूं ना बसीन बी भूक लागलो जे क्रिस्टन्स पॅटीस घेयली आनी चिकन रोल घेयला बसीन खायलो आनी हेचे नुस्तें हाडलें बांगडे रेशी हाडल्या गांवठी धाकटीच दवरल्या शाकोती पळोवपा आतां येवन बांगडे हाडटा उठवली कडी भाजी केल्या उकडे शीत सांग आनी उकडे शीत आमकां आनी सुरय शीत तांकां सुनी माजरां भरपूर आहाय आमगेर ताका तांकां आनी आतां हेचे मातशें बसता आतां रेस्ट घेता मातशें टायर्ड जाला चोरुसां कोडी केलोली काल रोसाची तितून हांवें मागीर ती चोरूस घायली तितून आनी ती आतां तांबडी जाल्या कोडी बाय तांबडी जाल्या आतां हांव जेवपा वयता मागीर गिटार दाखोवन गिटार धाकटें हाडलें तेका हांवें बेश्टेन गिटार ते गेले धाकटें हाडलें तेका गिटार Sure, come, make music. Yeah, very good. Thank you. आजचे बाय स्वतः आमी नयना आयज लूक मागेलो स्कर्ट आनी टॉप देनागे दाखयता देनाचे लूक असो नेली लादिनीक आनी बाबा ती सुद्दां आयज आख्खी लादिनीक तेणें जॅम काडल्या वयच्या पयलीं तो वाऱ्यानूय न्हिदलो गाडी अशें ओपन केलोले हांवें आनी वाऱ्यान न्हिदलो आख्खी वाटी तेणें आख्खी लादिनी सरी जॅम काडल्या बोकाबा जालें तेन्ना ताका उठायलो मोद उठावपा ट्राय करता तेगे कसो उठना कित्याक फेना पोंदा बसलोले आयज हांव तेका घेवन अशें सायडी बसता न्हू आयज हांव मोद बसलोले फेना पोंदा आनी फुडें बसलोले तिसऱ्या पांकारू बसलोले आमी सो बेगीन भायर सरली आनी बरी भशेन बेगीन पावली आनी जेयली आतां आनी आतां म्हणल्यार ब्लॉगाचे एंडींग घेतले तेजे पयलीं म्हाका सांगोंक जाय यूट्यूब फॅमिली मेम्बर्सांक बीग थँक्यू वेलिंगन सायमा तुमगेली चिंतलेली मागणी सगळीं कामां जाल्या पुरो शांती पावल्या पुरो आनी तुमगे आख्खी फॅमिलीक ब्लेसिंग्साचे वतून फुलफूल जाल्या फुलफूल
तुमगेली एक बीग थँक्यू म्हणून जालें यूट्यूब फॅमिली मेम्बर्सांक एक उतराक म्हाज्या तुमी म्हाका कमेंटाचेर सांगलें फेस्त केन्ना तें टायमींग बायन दिलो म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेम्बर्सान थँक्यू सो मच वेलिंग इन सेम मायंड तुमचे बेसां घालून तुमगे आख्खी फॅमिलीची तुमगे चिंतलेली मागलेली सगळीं कामां फिलफूल जाल्या पुरो आनी बीग थँक्यू म्हाका अशें सपोर्ट कोत्ताय म्हणून सो थँक्यू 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 सो म्हाजे थँक्यू पासून एक वर्ड स्मॉल जाता जे तुमकां हांव म्हणून ओके आनी आयचो ब्लॉगिंगा कापा कोत्ता सिंपल ब्लॉग आहलो डेली ब्लॉग आहलो आयज दीस बरें कितें केलां तें शूट केलोलें तें तुमचे कडेन शेअर केलां आज जाल्यार ऑलमोस्ट 10:30 एंडींग करता आयज हांगा ब्लॉग घालूंकूय ना तुमकां समतो हो ब्लॉग हाल्या येतलो आनी हाल्याचे दीस बऱ्याचे कितें करता तें परवां येतलें ओके बरो दीस जालो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कोण न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब करा ओके मेळची नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय